Elizabeth Kajisaya Lan Borbat Kachis Puyukdoro बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नावे Amen. सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसू आणि तुमचे सगळे असो प्रितीच्या बनी भावनो यदी सकाती देवाक दिनवासतना आमी ताचे गवाय जेजू जिवन जाला हे सोत आमी ओळखूंक आनी ह्या सोत आमी परगोटूंक जेजूचे नीज गवाय आमी जांक ताची कृपा आनी बोळ आमी साच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। हांव पातकी सोर परिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मरण चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासत 35 कुंवार मोरेक सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा त्या लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता। सोर परिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन। सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर मोहिमा देवा कुंत सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सोरेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर परिदार देवपाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा। सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन। प्रार्थुया। सोर परिदार आनी शासनाच्या देवा मनशाक भोगसणे दिवन परतून तांकां तुजे वेंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणान तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय ह्या कराराचो पास परबेन समारोप करूंक तुवें आमकां फाव केलाय हें तुज्या मोगाचें देणें आमी बाटान वळखता आनी भोगतेन समरमता तेंच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगोटूंक आमकां सुभाग करपा दी आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनान आमेन। धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप। पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारभारी आनी सादुंगी ताचेशी आयले। हे धर्मदूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्यान सगळे पुनर्जीवन जातली म्हूण ते परगडटाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें। तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यंत तांकां बुणकुनी दवरले। पूण ताचें उतर आयकल्लें तांतल्यान जायत्या जाणांनी सोत मानलें आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5000 जाली। दुसऱ्या दिसा जुदेवाचो फुडारी जाणटे आनी शास्त्री परोम याज्ञीक आनास आनी कायफास जुवांव एलेक्सेंड्र आनी परोम याज्ञिकाच्या कुटुंबांतलीं सगळीं जेरुसालेमाक जमलीं। धर्मदुता मदें उबें करूंक तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन वो कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान भरून पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरचेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेवंता थंय आमी एक दोयाळ कोण्णी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें
तुमी जाणो जावंक सोदतात तर सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायेलाच्या आख्खे पोरशेक आमी कळीत करता। तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केल्ल्या नाजारेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा। तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोणच्या संदीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना। देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार। जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर। आनी एकदां म्हणुया, जो फातोर बांदप्यांनी सोदून दिल्लो तो जालो कोणच्या संदीचो फातोर। सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेन नासलोलो। इस्रायेलाच्या पुता धुवांनी म्हणचें, ताचो माई मोग मितमेन नासलोलो। सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांनी म्हणचें, ताचो माई मोग मितमेन नासलोलो। जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोदून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर। जो फातोर बांदप्यांनी सोदून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां। तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या। सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया। जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोदून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर। कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर सर्वेस्परा आमचे जिवीत कोर सुकेस्त। सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय। सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मानता। सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड। जबाब, जो फातोर बांदप्यांनी सोदून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर। उदकाराक सगळीं उबी रावया। Sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy। सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया। Sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy, sorvesporak sohisoy। सोरिस्पो तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं। जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान। वखाणी तुका क्रिस्ता। त्या उपरांत तिबेरसाच्या दोर्याशी जेजू दिसती पडलो। एपरी तो दिसती पडलो। सिमांव पेद्रू, जवळो म्हणलोलो थोमास, गलिलेयांतलो कानाचो नातनायल, जेबेदाचो पूत आनी ताच्या शिसा मदले आनीक दोग एकठांय आसले। सिमांव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक वेता। तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येता। ते गेले आनी वड्यान चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना। सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो। तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना। जेजून तांकां म्हणलें, इश्टानो, मासली कितें तरी पडल्या मू? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना। ताणें ताका सांगलें, वड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली। तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक
जायना जालें. जेजून मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रू आपले आंगले पेंगटाक बांदले, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें. आनी ताणें दोरयांत उडकी मारली, पूण मासलेन भरलेली रांपोण ओडीत ओडीत शीस आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळार पावले तेन्ना तांणी थंय उणो देखलो आनी कोळशाच्या उज्यार दवरलेली मासली. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्या तांतली थोडी मासली हांगा हाडात. वड्यार चडून सिमांव पेद्रून रांपोण वेळेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलेली आसली आनी इतल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसतनाय रांपोण पिजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नुस्त्याक यात. तूं कोण गाय म्हूण विचारूंक नुस्त्याक बसलेल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणो आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उणो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासली दिली. मेल्ल्यांतलो पुनोवन जिवोवन जाल्या उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो ती 3री फावट. जेजू क्रिस्ताचे शिव पोटमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदेच्या भयणी भावनो, एक पावटी खंय एक बरो भाग्यवंत मनीस, ताचे शीस आसलेले. ताचे शीस एक दीस येता त्या मनशाशी आनी ताका म्हणटात, पळय म्हणटा, हो संवसार आख्खो वायटान बुडलेलो आसा. सगळेंच वायट, कोश, दूख, त्रास ह्या संवसारांत आसा. हें नपयत करूंक आमकां कसली एक बुद्धी. तेन्ना हो भाग्यवंत मनीस तांकां एका कावोकाच्या रुमांत व्हरता, काळोख आसलेल्या रुमांत, आनी तांच्या हातान झाडू दिता सारून. आनी ताका म्हणटा, चल झाडू घेयात आनी झाडू मारात आनी कावोक नपयत करात. ते प्रयत्न करतात, जायना, थकतात, परतून येतात, जायना म्हणून. मागीर तांच्या हातान बोडी दिता. ती बोडी दिवन काळोख नपयत करूंक सोदतात, जायना. एकामेकाक बोडी आडवता, एकामेकाचेर पडटा, एकामेकाक दुखयतात, पूण काळोख नपयत जायना. मागीर उपरांत हो भाग्यवंत मनीस म्हणटा, बोब मारून काळोखाक नपयत करात. बोब मारूंक सोदतात, बोब मारतात, पूण काळोख कसोच वचना, ते थकतात. उपरांत हो भाग्यवंत मनीस ताका म्हणटा, वात पेटोवया, काळोख नपयत जातलो. आनी जेन्ना ते वात पेटयतात, आमी सगळीं जाणो काळोख नपयत जालो, कित्याक ताणें वात पेटयली. प्रिदेच्या भयणी भावनो, आयच्या वाचपाचें नदर मारुया. आयचें वाचप भाग्यवंत पेद्रू आनी सुवाव पयल्या वाचपांत एका थोंट्याक बरो करतात. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान बरो करतात. आनी तो थोंटो देवाक आर्कां दीत देव मंदिरांत भितर सोदता, जेजूक आर्कां दिवत. आनी आयच्या वाचपान जेन्ना फारिझ्यांक धर्मशास्त्रांक गमता की हेच ते शीस जाणें ह्या थोंट्याक बरो केल्लो पळय, तेन्ना ते ताका विचार करतात आनी तेच शीस पुनर्जीवनपणाचेर उलयतात. पुनर्जीवन, तुमी कुसार मारलेलो जेजूक तो पुनर्जीवन जाला, आमी ताचे गवाय. आनी जेन्ना ते पुनर्जीवनपणाचेर उलयतात तेन्ना हे धर्मशास्त्री आनी फारिझेव तांकां प्रश्न करतात, कित्याक ते पुनर्जीवन हें सत नासलेलें. आनी हाकाच लागून ते ताका बुणकुणीन दवरतात. आनी उपरांत दुसऱ्या दिसा तेन्ना सुबे माजार तांकां हाडटा पळय, तेन्ना ते सुबे माजार तांकां सांगतात, वडिलांनो, जाणट्यांनो, तुमी जेजू कुसार केलायलो, तो जेजू पुनर्जीवन जाला, आमी ताचे गवाय. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर, जेजू क्रिस्त. आमी ताचे गवाय. व्हडा बळान, व्हडे पोरतुवेन ते जेजूक परगडटात. प्रितीच्या भयणी भावनो, तेच ते शीस जे भियोन कांपेवन भितर रावलेले. आनी आयच्या शिवोटमान नदर मारता पळय तेन्ना
सगळे कोबार जाले कशें तांकां दिसलें, बरवसो ना कशें दिसलें. आनी हाकाच लागून चली आतां आमच्या पत्तून आमच्या वावराक आमच्या कामाक वचया. आनी दर्यांत वेतात ते मासली मारूंक, आपणाचो वावर पत्तून सुरू करतात. ते सजमले सगळें सोंपातलें, सगळें कोबार जालें. आतां आमचें पत्तून जिवीत सुरू करूंक जाय. आपणाचो धंदो, नुस्तें मारपाचो धंदो ते पत्तून सुरू करतात. आनी त्याच जाग्यार जेजून पेद्रूक आनी ताच्या भावाक आपणें दिल्लेलें, आपयलेलें आनी ते ताचे फाटल्यान गेलेले. आतां पत्तून जेजू पुनोवन जिवन जातोच त्याच दर्यार जेजू तांकां मेळटा. आनी मेळटा आख्खी रात ते वावर केले उपरांत कांयच मासली मेळना. पळय तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमची रापण उजव्या वाटेन घालात. आनी जे उतराक पाळो दिवन ते रापण घालतात. इतली मासली तांकां मेळटा. 153 अशें पयत पुस्तक म्हणटा. 153 हो नंबर आख्ख्या संवसाराचे देशाचो नंबर. तितली मासली तांकां पडटा. प्रिदेच्या भणी भावनो, जेजू तांच्या जिवितांत एक नवो बरवसो उपसयता. एक बरवसो न्हयच फकत तांकां ताचे भितर धरूंक, पूण बरवसो ताका परगटूंक. प्रितीच्या भणी भावनो, एक ल्हानशी घडणी सांगता. एका पुस्तकाचेर एक प्ले बरयल्लो. हो पुस्तक बरयलेलें फिलीप मुत्तुकुलम हाणें बरयल्लो. फिलीप मुत्तुकुलम 6 प्ले बरयतात. तातूंतलो एक प्ले, पयलोच प्ले लाल गली का फूल. लाल गली का फूल हिंदीन भाशेन हो प्ले येतो. पूण दोगां मनशांचे तरणाट्यांचे दवरलेलो आसा, कैलाश आनी मीना. कैलाश हो धाकटो व्हडलो बिजनसमॅन, धंदेकार. एक दीस जेन्ना तो हॉटेलान वेता पळय तेन्ना जेवण खावन तो आपणाच्या कुवाटान वेता तेन्ना वेटर येता, दारार मारता. तेन्ना दार उगडटा पळय तेन्ना तो म्हणटा, पळय म्हणटा, तूं ह्या हॉटेलान रावता, तातूंतलें एक फ्री सर्वीस आहा. फ्री सर्वीस म्हळ्यार मीना तुका मेवटा. रातचें मीना मेवटा. मीना एक प्रॉस्टिट्यूट कशें थंयसर वावर करतालें. ताचे परिस्थितीक लागून ह्या दोशाक ते पावलेले. आनी कैलाश हो देव भिरांतीचो मनीस चिंता, हें आनी कितें फ्री ऑफर म्हाका आनी कित्याक. पूण रोखडीच ताका सेकंड थॉट मेळटा. आनी ही सेकंड थॉट मेळटोच तो म्हणटा, बरें धाड तूं ताका. जेन्ना मीना ताच्या रुमान येता पळय तेन्ना मीनाक एक भयण कशी तो येवकार दिता. ताका बसयता, ताचे लागीं उलयता, ताका समजता. ताचें दूख तो सजमोन घेता आनी दुकान ताचें वांटो घेता. आनी जेन्ना ताचें दुकान वांटो घेता पळय तेन्ना तो मीनाक एक नवी दिशा दिता. पयत पुस्तकाचें वळ ताका वाचता. खंयची वळ गाय, लेट युअर लायट शायन, तुजो उजवाड फांकून दी. आनी मीना खुशालकायेन जिवीत नवसरून ह्या आनी बेसा कापून आनी पत्तून वचपाक ना हो थाराव घेवन भायर सरता, ट्रान्सफॉर्म जाता. प्रितेच्या भणी भावनो, हेंच की जेजून पेद्रू भियेलेले, ताचे शीस सगळे भियेलेले तांकां एक ट्रान्सफॉर्मेशन दिली, नवसोनी दिली. तो थोंटो जो चलोंक जायनासलो पेद्रून सुवाव ताच्या जिवितांत नवसोनी दिली. एक नवें आव्हान उत्पन्न केलें. आमी जेजूक आमकां मेळ्ळा. पयत स्नान दिसा ताचो पयत आत्मा आमकां मेळ्ळा. आमी आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक वावरुया. त्या जेजू वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितांत एक नवें आव्हान उत्पन्न करुया. दुसऱ्यांचें जिवीत नवसरूंक आदार आनी सोयेक आमी जावया. आमेन. Baba, sur moce, dita
खाशेले म्हजे हात घे म्हजे पांय घे स्वीकार कर आवता कशे तुजो मोहिमो परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवं तुकाच बाबा सोहर म्हजे दिता तुका एकायेक तुकाच भोगता सोहर म्हजे तुजेच तेंकोर खाशेले म्हज्या भयणी भावानो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपरिदा देवपाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पळयत शुभेच्छा दवाक परस्पर मानून घेवं प्रितीच्या बापा पास्काचो गोड समारंभून हीं दानां हाडूंक आमी तुका ओंपून दिता ती तुवें बदलून सगल्या वन वाडटें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या बाटान सोत मानता हें पवित्र देणें घेण्याक सुपुर्णायेन सुफळ कर आनी संवसाराच्या वंडावण्यांक पाट करून सोर्गीच्या अंतरेकांनी आमची काळजां लासून दी आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सुरेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते वागता सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सोरेस्परा पवित्र बाप्पा सोरकाली आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कित्ती आनी वाकाणी व्हडट्या दोबाच्यान आमी कोच्ची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनोवन जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सोर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित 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 दरबाराचो सुरेस्पोत तूं स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान तूं सोर्गी तुका सोय सोय सोरेस्पराचे नवीन येता ताका सोय तूं सोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुनच्या पासत ते वारुतेले हें म्हज्या उगडासाक कोरात भावाटाचो गूट परगोटुया तुज्या कुसहार आनी पुनोवन जेवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सुरुंडारा आमची सोडून कर बापा चिरच्या मनाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमिस्तांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा कितें तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनोवन जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाकोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखार मोल पोलोवंक फाव कर आम्हा सुमेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भाग्यवन झुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन धोदता भाग्यवन झुजे वास आनी सोरकांनी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी
ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सुरुंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूतांक पडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पळय चुवेच्या बाटाचे डिश घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया ते म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù porea golea, Gesù swadik polea, sorgita tu Deuloi, soduk makailoi, pole hauti sheli, tu congeli, geli, tu jetai vormaka, poi soruk sornaka, pole hauti sheli, sheli, tu congeli, tu jetai vormaka, poi soruk sornaka. प्रार्थुया. भो मोगाल बापा दयालयेन तुवें आमची सोडवण केली तो दयालयेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मना वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनोवन जेवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश नेरोन तरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोम्या आसूं तुमचे सोम्या आसूं आनी सोर परिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. जय जय सोरेस्पराक देवाचे ओड उपकार. जय जय सोरेस्पराक.
आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीन दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेजूक आमचें मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीन दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेजू चलो मोगार रस्त्यार मोगार रस्तो आमी दवरुया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी करुया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी